बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. आमच्या समेत ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय असो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव आणि बहिणी, थोड्या वेळ आम्ही शांत राहून आम्ही केल्या पथकांचो उगडास करूया आणि देवाकडे बक्षण मागया. हांव पातकी आणि सर पदवीदार देवाक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सेरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आमची पथकां बक्षूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय, तांच्या जिविताचें सर उगडीत आनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अब्राहम भोव ग्रेस जालो. ताचे लागीं जानवरां, रुपें आनी भांगर आशिल्लीं. अब्राहम संगी आयिल्ल्या लोटाकी बकरे, गोरवां आनी तंबू आशिल्ले. पूण तांकां दोगांयक सांगाता जियोंक तो गांव पावनातलो, कित्याक तांचे आस्त बदीक भोव चड आशिल्ले आनी तांकां सांगाता रावोंक साद जालें ना. अब्राहमाच्या आनी लोटाच्या गोवळ्या मदें झगडीं जावंक सुरू जाली. अब्राहमाक लोटाक म्हळें, म्हजे आनी तुजे मदें वा म्हज्या आनी तुज्या गोवळ्या मदें झगडीं जावंक नजो, कित्याक आमी भाभाव. सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्हय. तूं म्हजे थावन वेगळो सर. तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेतां. तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेतां. लोटान आपली दिश्ट गुंडायली आनी जॉर्दन न्हंय भोंवतणी भरपूर उदक
आशिल्ली भूंय ताका दिसली. सरेस्परान सोदोम आनी गोमरा नाश करच्या आदीं जो वर पर्यंत विस्तारलेलो तो जागो सरस्पराच्या उद्याना परी इजिप्ताच्या देशा परी आसुल्लो. देखून लोटान जोर्दान न्हंय भोंवतणीचे फालके विंचले आनी तो उदेंती वाटेन गेलो. अशें ते एकामेकांतावन वेगळे सरले. अब्राहमान कानान देशांत वस्ती केली. लोटान फालक्याच्या शहरांनी वस्ती केली आनी सोदोमा पर्यंत आपले तंबू घालें. पूण सोदोमाचो लोक खोटो आशिल्लो आनी सरस्परा विरोध व्हड पथकां तांणी केलीं. अब्राहमातावन लोट वेगळो सरल्या उपरांत सरेस्परान अब्राहमाक म्हळें, तूं आसाय त्या जाग्यातावन उत्तरेक आनी दक्षिणेक, उदेंतीक आनी अस्तम्याक तुजी दिश्ट घाल. तूं पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुजे संततीक ससनाक दितलो. धरणीचे धुळी परी हांव तुजी संतत करतलो. जर कोण एकलो धरणीचे धुळीचे खण मेजूंक शकत तर तुजी संतत मेजूंकी तो शकतलो. उठ आनी हो देश लांबायेक आनी रुंदायेक भोंवन पळय, कित्याक हो देश हांव तुका दितलो. उपरांत अब्राम आपले तंबू घेवन हेब्रोनांत मांब्रेच्या पवित्र रुखा लागीं वस्ती करूंक गेलो. थंय सरेस्पराक ताणें एक वेदी बांदली. देवाचें उतार हे, देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या तोंबूत सोल्वेस्पोरा बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. तुझ्या तोंबूत सोल्वेस्पोरा बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. चोकी विणे भोंवता नियानितीन चलता, काळजांतान सोत उलयता. आपले जिबे पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशाक. तुझ्या तोंबूत सोल्वेस्पोरा बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. पेल्याक कसलीच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचोंडा घालिना. निश्ट्या मनशांक कंटाळता, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक. तुझ्या तोंबूत सर्वेस्परा बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. कोश्टाट मेळ्ळी केल्ली येवन दिल्लो सोपूत सांबाळटा. उश्णें दिता वाट घेना, लोन्स खावूंक कबूल ना. निरपराध्याक वायट करिना असल्याच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो तिरास्तलो सदांकाळ. तुझ्या तोंबूत सर्वेस्परा बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy.
सोमी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटला कोता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड Sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, zoi, zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सांत मातये प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पवित्र वस्तू काडून सुण्याक घालनाकात आनी तुमची मोतयां दुकराच्या फुड्यांत उडयनाकात, कित्याक ती घडयेक ती पांयां तळां मस्तीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमचे कुडक्यांनी कुडके करतीत. म्हणटच येरांनी तुमकां केलेल्यान जाय तशेंच तुमी तांकां करात. समर्थ आनी प्रभादी म्हणजे हेंच. अशीर दरवांतल्यान भितर सरात, कित्याक घडतानाक पावयता तो दारवांटो रुंद आनी तो मारोग पिस्कोळ आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवांटो कितलो म्हूण अशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कठीण आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तां सोय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कठीण मार्गार वचोंक कश्ट, पूण तोच मार्ग आमकां सगराज्यांत व्हरतलो. रुंद मार्गान जायतो लोक वेतात. शॉर्टकट मार्ग तो. ह्या दिसांनी आनी विशेश करून ह्या संवसारांत आमी जियेतना जायतो लोक शॉर्टकट मार्ग आपणायतात, रुंद मार्ग आपणायतात. कश्ट सोसूंक तांकां नाकात. रुंद मार्गार बेगीनच आमी पावतल्या म्हूण तांकां भोगता. पूण सासणाचें जिवीत आमकां जाय आसल्यार आमकां अशीर वाटेनी वचोंक जाय. कश्टांचो मार्ग तो. ताचो अर्थ असो न्ही आमी कश्ट आपणायचे म्हूण. ताचो अर्थ असो की जायतो लोक शॉर्टकट मार्ग वापरतात आनी आपूण ग्रेस काय जोडून घेतात. परिश्रम कश्ट करूंक कोणाकी नाका. बेगीनच्या बेगीनच म्हज्या कडेन आस्त बोदी कशी येतली ते म्हूण ते चिंतात आनी ही आस्त बोदूक जोडूंक म्हाका बेगीनच कशें जाता आनी खंयचो शॉर्टकट मार्ग म्हाका मेळटलो म्हूण ते आपणायतात. पातकांत पडल्यार कांय नुसो म्हूण ती चिंतात. पातकांत आसल्यार म्हज्या कडेन आस्त बोदीक आसतली, म्हज्या कडेन जायतें आसतलें, त्या देखून म्हाका कांयच गरज आसची ना म्हूण तांकां भोगता. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हें जिवीत आमचें थोड्यांच वर्सांचें. आमी ह्या संवसारांत वाचूं रे आनी त्या देखून ह्या संवसारांत आमी कशें जियेता त्याच भाशेन आमकां सासणीक जिवीत मेळटलें. आस्किरीत भाशेन मागया आमकां मेळच्याक ती कृपा सदांच जेजून सांगलेल्या भाशेन दुसऱ्यांक आमी तशेंच वागोवचें जशें आमी अपेक्षिता दुसऱ्यांनी आमच्या सवय वागचें. Somestani bedolci Pormeshwara Vardana Somestani bedolci
तुझी उपाचो जोसो पोरमोन दोमी चोरता स्वर्गा तेच पोरी आमची दाना ईश्वराक तुझे मुखार परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी तुझी परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी तुझी. म्हज्या भाव भयणींनो, मुझे तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयस सभेच्या आदावाक सरेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका वपतां. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानून आनी तिच्या वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडूं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरेस्पराते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र पास सरपद वेद आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाणी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकीचें केलीं. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकणटात तारण मेळ्ळेली परजा. सरगार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता. तुज्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रनाचे झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडूं ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडलो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांच्या बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. आमी भोंवडो करता आनी
आकाशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोता बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत देवतांक आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सुबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा आजवळ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवी पुनर्जन्मपणाचो बरो सुदार मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर तांकां आनी दुदी आसता खातीर मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें परचुडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेसाची दया करून मागता आमकार मारिये देव माये संगाती भाग्यवन दोरनूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी दिर्गेन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरेंच नक्तरेता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्व पातकांती सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवंचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमेवाचे मागणे. म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Sorvesponaci burghi Gesù balsam estanzo Tazo papa puyam
Kurok mogę kamykaco, sosowy kelatunco. Pela tumi kota title korek santa moka paule. Korek santa moka paule. प्रार्थूया. दयाळा बापा, तुज्या पुताच्या अंबळी कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जेवणान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवंक सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळ अशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता. देवाचे व्हड उपकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची कालसां आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालचिकेन आमची पातकां वळखून देवाची बोगसडे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानता. हांव तुजे पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या कालसान आनी सगळ्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख धरता. म्हजी पातक्यांची काकूत कर. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजणे पासत.
सांगता म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोत तुजे ठाय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आसरे काल आमी रेखता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली. अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवो आदाराची माये, तुजे नमोज घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये, म्हाका मोजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मोजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मोजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड टाळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मोजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये, म्हाका मोजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान बावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भोगतीपणान कुंभसराचो आनी कोमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी आमच्या म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कोश्टां उपरादे मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटी रावना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव संवसारांत भितर सरता ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यंत हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजें जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोद पदवीदारा आनी काकुचारा देवा, जाणे मनशा कुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलायन आंकवार मारी जावन आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगल भाव भयणीनो, थोडो वेळ आमी देवकार घालिता. जी देणी देवान म्हाका फावो केल्यान आमचे मायेचे मोजतीन. तेच परी विस्वासान आमी देवाच्या मुखार आमची गरजो, आमच्यो आंगवण्यो ताच्या मुखार आमी दवरुया. आमचे मायेक आमी आतां उलो मारुया. सासवोर आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये, चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां. सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो.
हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांवें सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सालवासाची कोट्टा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मदतीन हांव जोईत वतलो हांव जाणू तूं म्हाका मोजत दितली म्हणून जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयून पूण भियेतां पातकाचे ताणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराची माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जिताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाची माये आमी पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जिताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाची माये आमी पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी उदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या माग पोरचे पासून जशा तीन देवाच्या मुनिराची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो शास्त्राचो आशिरो तुका केला आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थया हे सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या रूपकार आमी मान दिता आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवर चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. Galmai magnoć pasun, sorgali tu Jesu. Pois mon corpa mor corvorian, cine costorian. Qual mai ustonata, or sola moi mecha. Sambal musoi tu baragya, gordia moran tuja. Mogal mai magnos pasun, sognai tamboy lakau. Sorgin sats ng tuzmogani, onot pasun lakau. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मायेच्या म्हयन्यांत आमी समरमतांव भाग्यवंत जुजे वावराड्याची परब जी स्थापिल्ली पाप सायबा पायस 12व्यान. पाप सायबान ह्या परबेची स्थापना केली दिवंक वावराड्यांच्या दिसाक एक आध्यात्मीक अर्थ
आनी सगळ्या पवित्र सभेन नांवाडूंक बागेवन जुजेक पात्रोन सगळ्या वावराड्यांचो आनी ह्या वरवीं दाखोवंक महत्व आनी व्हडविकाय वावराची. फ्रांसीस आमचो मोगाळ पाप साहेब भाग्यवंत मातेवाच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करतना आमकां सांगता की जेन्ना जेजू आपल्या गांवाक नाजरेताक परतून आयलो ताका लोकांनी सुताराचो पूत म्हूण पाचारलें. नाजरेताच्या देवस्थानांत जेजू देवाचें उतर परगटता आनी ह्या वरवीं नाजरेताचे लोक अजाप जावंक पावतात आयकून ताची जाणवायेन आनी कुरपेन बरिल्लीं तीं उतरां आनी ते आपणाकूच विचारूंक लागतात, हो सुताराचो पूत मू? जेजू आमच्या मनशाकुळाच्या इतिहासांत भितर सरता. पवित्र आत्म्याच्या बळान अंकुआर मरयेंत जल्मता, पूण भाग्यवंत जुजे ताच्या सांगाता आसा. ताचो कायद्या प्रमाणें बापूय जो ताका वाडयता आनी आपलें सुताराचें काम ताका शिकयता. होय, जेजू जल्मता आनी जियेता त्या घराब्यांत पवित्र घराब्यांत शिकोवन सुताराचें काम भाग्यवंत जुजेच्या नाजरेताच्या कारखान्यान परिपूर्णपणी भागेली जावन आपल्या बापाय बराबर त्या वावराच्या खंती दुखींनी तशेंच फायद्यांत आनी वावरांत थावन मेळच्या उल्हासांत. अशा तरेन मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणा जाता वालोर वावराचो महत्व आनी ताची व्हडविकाय. उत्पत्तीचें शास्त्र आमकां सांगता की सर्वेस्पर देवान दादल्याक आनी बायलेक रचलें, संपोवन तांच्या हातांत वावर ह्या पृथ्वेचो घेवंक निगा आनी करूंक सांबाळ तिचो आनी न्हय फकत अधिकार चलोवंक तिचेर. वावर जावन आसा सर्वेस्पर देवाच्या मोगाळ येवजणेच्या म्हत्वाचो भाग. मनशाक हो आडाळटो संपोवन दिला की ताणें सृश्टीच्या सर्व रचनांची निगा दवरूंक आनी धरणीन तावन बरें पीक उपजावंक आनी अशा तरेन सर्वेस्पर देवाच्या रचनेच्या कामांत मनीस भागेली जावंक. वावर आमच्या मनशापणाक मान आनी मर्यादा दिता. आमी वावंट काण्ण केल्लो वावर आमचो मान आनी मर्याद वाडयता, आमकां सर्वेस्परा देवा भाशेन करता, जो सदांच वावुरता आमच्या बऱ्या आनी आमच्या सडवणे पासत. भाग्यवन पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो आमकां लाबोरेम एक्सेर्शन्स ह्या पत्रांत शिकयता की सर्वेस्पर देवाच्या येवजणेंत म्हत्वाचें म्हळ्यार वावरा वरवीं सर्वेस्पर देव आपली उत्कृश्ट रचना जी जावन आसा मनशाकुळ, ह्या मनशाकुळाक तो संपूर्णायेक पावयता. हो जावन आसा हेतू वावराचो. वावरा वरवीं मनीस आपली सगळी देवान दिल्ली रचना वापरूंक पावता आनी ह्या वरवीं आमी सर्वेस्पर देवाक महिमा दिवंक पावता आनी आमी केल्लो तो संपूर्ण वावर जावंक पावता आमचें पवित्रपण. जर एक वावर आमी तीव्र मनान केल्लो आनी देवाक भेटयल्लो करता आमकांच पवित्र. ज्या भाशेन आबेलान आपलो वावर देवाक भेटयलो आनी तो वावराचो सॅक्रिफीस देवाक मानवालो, आपल्या नाजरेताच्या कारखान्यांत भाग्यवन जुजेन आनी जेजून सगळो वावर संपूर्णायेन करून
देवा बापाक त्या वावराची भेटवणी करून हेरां मनशांची सेवा केली. तांची मेजां वो कदिली करून हो सुताराचो वावर जालो पवित्रपणाचो वावर. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मायेची पयली तारीख मायेचो दीस म्हूण समोरमतना आमी समोरमता सगळे वावराडी आनी वावराड्यांची चळवळ जाची सुरवात केली कार्डियाल जोझफ कार्डायन हाणें. आपल्या फिरगोजेंत 13,000 वावराडी रावतेले ते पळोवन फादर कार्डायन सदांच तांकां मेळटलो. तांच्या परिस्थिती वरवीं तांचे कडेन तो उलयतलो आनी अशें करून ताणें वावराड्यांचे ल्हान ल्हान समुदाय केले आनी थंयसर तांकां ताणें नियाळ करूंक शिकयलें 3 मेटांनी. पयलें मेट म्हळ्यार परिस्थिती पळोवंक, टू सी म्हळ्यार जाणवण घेवंक वो परिस्थिती आमी पारखूंक. दुसरें मेट परिस्थितीचें निरीक्षण करूंक, टू जज. आनी तिसरें म्हळ्यार परिस्थिती विशीं निर्णय घेवन त्या विशीं कितेंय आमी करूंक, टू एक्ट. हीं 3 मेटां आमी दुसऱ्या वाटिकन परिशदेच्या पत्रांनी देखता, ज्या वरवीं आमी वावराड्यांच्या परिस्थितीन विशीं बदल हाडूंक आनी न्याय नितीन तांचे प्रश्न सुटे करूंक गरज आसा. लावदातो सी ह्या पत्रांत फ्रांसीस आमचो मोगाळ पाप साहेब आमकां शिडकायता पळोवंक, निरीक्षण करूंक आनी निर्णयक करण्यो घडोवन हाडूंक जतनायेन आमी सांबाळच्याक आमच्या ह्या सृश्टीक जी जावन आसा आमच्या सगळ्यांचें घर. आज बागेवन जुजेक आमचो सगळ्या वावराड्यांचो नमुनो कसो आमी घेता आसतना आमी मागया तांचे पासत जे ह्या कोरोना व्हायरसाच्या स्थितींत जाणी आपलो वावर होगडायला, आडाल तो होगडायला, तांचे पासत जांच्या लागीं काम ना, वावर ना, दी म्हूण तांकां वावर तुवें दिल्ली देणी तांणी वापरच्याक तुज्या सृश्टीक संपूर्ण करूंक. आमच्या गराब्यांक तुज्या ताब्यांत घे धन्या आनी सर्व आमच्या गरजांक पाव. बागेवंत जुजे वावराड्यांचेर सदांच तुजी नदर दवर आनी आमचो वावर आमी सर्वेस्पर देवाचे व्हडे महिमेक पासत करूंक आनी ह्या वरवीं आमच्या जिणयेचो उद्देश ताच्या येवजणे प्रमाणे सपूर्णाय पावंक. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारतां. एबो कोनवाले आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माई म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन.
जेजू आमचो सोडवणदार हे दोनी आसा आमच्या मुखार. मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू उगोनीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपाच्या आल्तऱ्या वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपोपर्यान तुज्या दुयाळ दोळपणान आमच्या मोती गिन्याना वयर तुजे सोत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोड बळान सगल्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. मागुया आमच्या पिडेवंटा पासत आमचो आदार सुम्याच्या नबार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचें स्नाय सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थांव तुका सुम्यो देवा तुजे भुरग्यांक फाब कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पळोवंक सासनाचें दादसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट टाकूंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सासवत आदाराचे मायेच्या मागणे वरवीं सोर पोदविदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. आमेन. Moi powieci karnału, duporwiacia doliony, Sole sa swoda daraczy mali, sorportucia paja ragi, Tudzie wejmin malom tu so, Orą tucia surdu końcu, Kiedy są to skoldu tudzie, Mai tuga stylkowe. Media voltea sacramenta, Sorbon namaskar koya, Prapornia da plače podle, Noviorite adarja, Gospod visvjaka dar divča, Kavartan sotmanuja, Stroše papa, toše puta, Ono dani stupiza, Naman vornot pogriprata, Fakon kazodinina, Bogaj panu sanje pelia, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. देवा ह्या उजोपांच्या साक्रमेंतांत तुजे कुश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र बिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमेन.
सदोय जावं देव सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावन देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मादी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोग, सदोय जावन तिचें अनोदवन पुर्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये, सदोय जावन भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal masunduri adanata wadagi kota vir vichitangwari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soloi usga kontini mari pau pratawami mari pau duki kontini pidastan kolvolyani falya bistan Jerusalem dolai plin sontos portu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soloi usga kontini mari pau pratawami yagni kot pau madhituina pop sai bagras murtian amitan chikor kungaitya sangatin suki sota mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soloi usga kontini mari pau pratawami mari pau angkor nastolia amchi kaitsa angelia tangkai tuja gemalasya prasambal by vitutya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soloi usga kontini mari pau pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमेन.